नमस्कार आणि येवकार. म्हजें नांव खुशाली उत्तम प्रभू. हांव सहाय्यक प्राध्यापक म्हणून हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाचे गणपत पार्सेकर शिक्षण शास्त्र महाविद्यालय हरमल गोवा हांगा काम करता. आयज आमी शिक्षण आनी तत्वज्ञान हो सब्जेक्ट विशय इतरलो जो युनिट आसा, घटक आसा, शिक्षणीक विचारवंत ह्या घटकांतलो उपघटक भारतीय शिक्षणाचे तत्वज्ञानी महात्मा गांधी हेच्या बद्दल शिकतले. अध्ययन फलीत हो विशय पुराय केल्या उपरांत विद्यार्थी महात्मा गांधी हांच्या शिक्षणीक तत्वज्ञानाचो हेतू आशिल्लो व्यक्ती निर्माण करप. म्हणजे हे विशय शिकतकूच भुरग्यां भितर महात्मा गांधीन जसो चिंतला कसो भुरगो तयार जावचो शिक्षणांतल्यान तेच्या बद्दल आमी शिकतले. शिकतकूच तसो मनीस तयार करपाक शिक्षण पद्दतींतल्यान तसो तो मनीस तयार करपाक मदत जातली. तो जो भुरगो आसतलो भितर पुराय मनशाची उदरगत जातली, म्हणजे हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट आसतलो. भितर कूड म्हणजे बॉडी, मन आनी आत्म हाचो पुराय उदरगत जातली. बळिश्ट चरीत जातलें, म्हणजे घटमूट चरित्र जातलें. बरो कॅरेक्टर डेव्हलपमेंट जातलो. भितर तो सत्य म्हणजे ट्रूथ आनी अहिंसा नॉन व्हायलन्स हाचो तो एक तरेचो सत्य आनी अहिंसा ह्याचो तो एक भक्त जातलो. म्हणजे तो भुरगो सत्य आनी अहिंसा ह्याच्या वाटेर चलतलो. आत्मनिर्भरता, सेल्फ रिलायन्स, आपलें पोट कशें भरप, आपलो उदरनिर्वाह कसो करप हेजो तो कुशळकाटाय शिकतलो. म्हणजे तो स्कील शिकतलो, कौशल्य शिकतलो. समाजीक सालदारकी, तो समाज सेवा म्हणजे मनीस कसो आसचो, मनशान बाकीच्या लोकांक कसो हेल्प करप तेज्या बद्दल तो जाणून घेतलो. जावं तसो मनीस तयार जातलो जो समाजाची सेवा करतलो. समाजाची सेवा अशी तरेन करतलो की जेणे करून तेजे कडेन जें कितें आसा तें तो दुसऱ्यांक दितलो. गरीब आहा तांकां हेल्प करतलो, तेंची मदत करतलो. तेंचें जें शिक्षण आशिल्लें तें हस्तकेंद्रीत शिकप आशिल्लें, क्राफ्ट सेंटर्ड एज्युकेशन आसलेलें. तेंचें शिक्षण जें आशिल्लें तें हस्तकला केंद्रीत शिकप आशिल्लें, क्राफ्ट सेंटर्ड आशिल्लें. म्हणजे तो अभ्यासा वांगडा एकठांय केल्लें काम, म्हणजे कसलें तरी काम करून शारिरीक मशागतीचें काम करून तो खुबश्यो गोश्टी शिकतलो. भितर तेजे बौद्धीक विकास जातलो, तेजो शारिरीक विकास जातलो आनी तसो तेजो मानसिकूय विकास जातलो. आनी तशें करून तेजें इंटलेक्च्युअल तो हुशार जातलो, अवेरनेस तेजे कडेन आसतलें, क्रिएटीव जातलो तो. आनी आवय भाशेचें शिक्षण, मदर टंग, आमची भाशा कोंकणी, ह्या कोंकणी भाशेचो ताका ज्ञान येतलें. तितरूच कित्याक शिकप तें तो समजतलो. आनी तशें कारणान तो एक बरो मनीस जातलो, हुशार मनीस जातलो, जेणे करून तो आपल्या संस्कृतीकूय फुडें व्हरतलो आनी त्या संस्कृतीचो तो आदरूय करतलो. तुमी हांगा पळोवपाक शकता महात्मा गांधीक. महात्मा गांधी हो एक थोर विचारवंत, सुटके झुजारी. तेणी आमच्या देशाक स्वातंत्र्य दिवपा खातीर खुबशें काम केलां. ते एक सादे मनीस आशिल्ले, इतले सादे की जाता तितले सुती कपडे घालताले आनी जाता तितले कमी कपडे घेताले जावं वापरताले, जेणे करून ते नेचरांतल्यान सैमांतल्यान जाता तितलो कमी रिसोर्सीस, कमी सैमांतल्यान जाता तितल्यो गोश्टी कमी घेवपाच्यो असो तेंचो निर्धार आशिल्लो. आतां आमी महात्मा गांधीची प्रस्तावना पळोवया, इंट्रोडक्शन पळोवया. महात्मा गांधी हांचें खरें नांव मोहनदास करमचंद गांधी. ब्रिटीश राजवटींतल्यान स्वातंत्र्य मेळपा खातीर महात्मा गांधी एक मुखेल व्यक्ती आशिल्ले. ब्रिटिशांक आमच्या देशांतल्यान, भारत देशांतल्यान भायर धांवडोवपाक तेंचो मोठो वांटो आशिल्लो. ते खुबशे दीस उपाशी रावले, तेंच्यांनी खुबश्यो यात्रा केल्यो, दिंडी केल्यो, जेणे करून त्यांनी अशें काम केलें की ब्रिटिशांक एक दीस हे देश सोडचो पडलो. ते बीन अहिंसा मार्ग वापरून, हिंसा कसरूच जावंक ना आनी सत्याचो मार्ग वापरून. महात्मा गांधी हांचो जल्म 2 ऑक्टोबर 1869 पोरबंदर गुजरात हांगा जालो आनी तेंचें मरण जें आसा 30 जानेवारी 1948 दिल्ली भारतांत जालें. महात्मा गांधीचो कालखंड समजून घेवपाक जाय, जेणे करून तेंचें तत्वज्ञान कितें आशिल्लें आनी कित्याक आशिल्लें हेच्या बद्दल आमकां समजोवपाक बरें जातलें. ते एक अहिंसाचे पुजारी आशिल्ले, अहिंसक म्हणजे नॉन व्हायलन्स, अहिंसक प्रतिकार करपाचो एक फुडारी. वदय सांगल्या प्रमाणे
ते एक अहिंसाचे पुजारी आशिल्ले. अन्यायाक आव्हान दिवपा खातीर आनी सामाजीक आनी राजकीय बदल घडोवन हाडपा खातीर ताणें वापरिल्ल्या सत्याग्रह वा अहिंसक प्रतिकार ह्या तत्वगिन्या खातीर गांधीची नामना आसा. भेदभाव करपी कायदे आनी ब्रिटीश वसाहतीवादी धोरणां आड ताणें जायत्या मोहिमाचें फुडारपण केलें. तेणें खुबशे महात्मा गांधीन खुबश्यो दिंडी केल्यो, सत्याग्रह केले, खूब वेळा ते उपाशी रावले आनी अन्याया विरुद्ध आवाज उठयलो. आनी एक दीस असो आयले ब्रिटीश हो देश सोडून गेलो आनी हें करपा खातीर आमकां स्वातंत्र्य, आमकां फ्रिडम मेळपा खातीर महात्मा गांधीचो व्हडलो वांटो आसा. महात्मा गांधी आपल्या सादेपणा खातीर वळखले जाताले. सादेपण आनी नैतीक बळगें हांचें एक प्रतीक. गांधीन स्वावलंबन आनी नैतीक तत्वाचेर भर दिवन सादें जिवन जगलें. अस्पृश्यताय ना करप आनी धार्मीक सहिष्णुताय वाडोवप ह्या सारक्या सामाजीक सुदारणाचो ताणें पुरस्कार केलो. गांधी सादो मनीस आशिल्लो, पूण तेंचे विचार व्हडले आशिल्ले. इतले व्हडले विचार की त्या विचारांचेरूच तेणी ब्रिटिशांचेर जैत मेळयली आनी तांकां हांगाच्यान धांवडोवन घातले. तेंचो एक स्वावलंबन म्हणजे आपली कामां आपणी करप हाजे ते एक पुरस्कर्ते आशिल्ले. नैतीक तत्वाचेर, मोरल व्हॅल्यूज, तेंच्या खातीर व्हॅल्यूज सामके इम्पॉर्टंट आसलेले. मोरल व्हॅल्यूज, नैतीक सामके म्हणजे केन्ना फटींग उलोवप ना, अहिंसा करप ना, केन्ना फटींग उलोवप ना, हिंसा करप ना, पयलीं सगळ्यांक समजोवन सांगप. तेंचे खूब लोक फॉलोवर आशिल्ले. ते लोकांचो एक प्रतिनिधित्व करताले. ते एक लिडर आशिल्ले, लिडर ऑफ अ मासीस. सगळ्या लोकांचे ते लिडर आशिल्ले की तेंच्यान तितरूच तेंच्यांनी एक लिडर पळयल्लो लोकांनी, जो आमकां ब्रिटिशा पासून मुक्त करतलो, आमकां स्वातंत्र्य दितलो. अस्पृश्यताय म्हणजे जो समाजान बारीकांतलो बारीक मनीस आसा, कमी जातीचो मनीस आसा, तेंच्या खातीर तेणें खूब काम केलें. जेणे करून नॉन टचेबिलिटी हो तेणें कन्सेप्ट हाडलो, अस्पृश्यताय हो हाडलो, जेणे करून सगळे लोक एकठांय रावपाक जाय आनी तेणी एकठांय रावन आपल्या देशाक स्वतंत्र करपाक जाय. हो तेंचो एक उद्देश आशिल्लो. तांकां दिसतालें की जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्नाच आमी ब्रिटिशांक भायर, अंग्रेजांक भायर धांवडोवंक शकताले. तेणें सगळ्यान कमी जातीचे लोक हरिजन हें तेणीच तांकां नांव दिलें. हरी म्हणजे विष्णू जावं देव, जन म्हणजे लोक, म्हणजे देवाक सामके लागीं आशिल्ले देवाक सामके लागीं आशिल्ले मनीस. अशें करून तेणी सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो प्रयत्न केलो आनी हो एकसारपणूच आमकां तेन्ना ब्रिटिशा पासून, इंग्रजा पासून स्वातंत्र्य दिवपाक शकताले असो तेंचो विचार आशिल्लो. तेंचो आनी एक विचार म्हणजे समाजीक. सगळे जाण लोक एक, आमी सगळे एकठांय, खंयचोच धर्म, खंयचोच जात आमच्या भितर आसपाक जायना. जेणे करून आमी एकठांय भाव भयणी कशे रावपाक जाय, जेणे करून ह्या देशान शांतताय येतली, फ्रिडम मेळटलें, स्वातंत्र्य मेळटलें आनी आमी चलयतले, तेका आमी फुडें काडटले अशे तेचे विचार आशिल्ले. महात्मा गांधी हो एक जागतीक प्रेरणा. गांधीच्या शिकवण आनी पद्दतीक लागून संवसारभर नागरी हक्क आनी स्वातंत्र्य चळवळीक प्रेरणा मेळ्ळ्या. हाचो अर्थ गांधीजीची शिकवण जी आशिल्ली, आपलो हक्क सोडप ना, आपण तो झगडून घेवप, पूण झगडटा आसतना हिंसाचो वापर करप ना, अहिंसाचो मार्ग पत्करप, जेणे करून खंयसरूच रगत शाणसें जायना. कोणा कडेन उलयता जेणे करून खंयसरूच रगत जावं कोणाकूय मारून, गाळी मारून आमकां तें स्वातंत्र्य नाका अशें गांधीजीचें मत आशिल्लें. नागरी हक्क, प्रत्येक आमचो हो देश, हांगा आमी तेंचे देश चलोवपाक जाय असो गांधीजीचो विचार आशिल्लो. तेणी स्वातंत्र्य चळवळी खातीर खुबशें काम केलां. भारताच्याच न्हू तर पुराय जगाचे देश जे स्वातंत्र्य तेंचे कडेन नाशिल्ले, पारतंत्र्य नाशिल्ले, त्या सगळ्या देशाच्या लोकांनी गांधीजीच्या शिकवणी पासून प्रेरणा घेतल्या आनी तेंच्यांनी आपलो स्वातंत्र्य आमकांय जाय अशें तेंच्यांनी गांधीजी कडल्यान शिकवण घेवन तेंच्यांनी तेंची लढाय थंय आपल्या देशान लढली आनी तेंकांय बीन स्वातंत्र्य मेळ्ळें. ते एक शांततेचे आनी अहिंसेचें प्रतीक म्हणून सगळे कडेन मानतात. सगळे जग महात्मा गांधीक शांतता म्हणजे पीस आनी अहिंसा म्हणजे नॉन वायलन्स हें एक प्रतीक, ते एक प्रतीक जावन आसा. ते एक अशे लिडर की ज्यांनी भारताक
अहिंसेच्या आनी सत्याच्या मार्गाचेरूच भारताक स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. महात्मा गांधी भारत राष्ट्राचो जनक म्हणून ताची नामना आसा. संवसारान महात्मा गांधी हो अहिंसा आनी सामाजीक न्यायाचो पुरस्कार करपी एक परिवर्तनकार फुडारी आशिल्लो. ते एक अशे लोक, महात्मा गांधी एक असो मनीस आशिल्लो की संवसारभर ताका लोक मानता. अहिंसा आनी सामाजीक न्याय, लोकांक तेणी अहिंसाचो मार्ग पत्करून आनी समाजाचो न्याय, सामाजीक न्याय घेवन फुडें कशें सरप आनी आपूण आपलो देश कसो चलोवप, ताका स्वातंत्र्य कशें दिवप हाचें सगळ्या जगाक तेणी शिकवण दिली. आतां आमी महात्मा गांधीचें शिक्षणीक तत्वज्ञान हें समजून घेवया. महात्मा गांधीचें शिक्षणीक तत्वज्ञान ताच्या मुक्त आनी आत्मनिर्भर भारताचे नदरेन खोलायेन गुंथिल्लें. शिक्षण हें सामाजीक परिवर्तनाचें साधन आसूंक जाय. व्यक्तीक राष्ट्र निर्माण आनी वैयक्तीक वाड करपाक, योगदान दिवपाक, सशक्त करपाक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. हाचो अर्थ शिक्षण हें सगळ्यान गरजेची गोश्ट. मनशा कडेन शिक्षण ना जाल्यार तो कांय करपाक शकना. जेन्ना देशाच्या लोकां कडेन शिक्षण आसतलें तेन्ना ते आत्मनिर्भर जातले, आपल्या पांयार उबे रावतले, आपलें पोट आपूण भरतले, दुसऱ्या कडेन ते भीक मागचे ना, ते दुसऱ्याचेर डिपेंड रावचे ना, आपल्या पांयार उबे रावतले आनी आपूण फुडें सरतले आनी आपल्या देशाकूय फुडें व्हरतले. ते एक सामाजीक परिवर्तन, सोशल ट्रान्सफॉर्मेशन. समाज आमचो खुबश्या भशेन आजून बांदून आसा. जात आसा, पात आसा, धर्म. आमकां नेता खंयच्याय पार्टीचे आसूं ते आमकां सगळ्यांक डिवायड करपाक सोदता आनी रूल करपाक सोदता. सो तशें महात्मा गांधीचें स्वप्न नाशिल्लें. महात्मा गांधी म्हणटाले खंयची गोश्ट जी सामाजीक परिवर्तन हाडपाक जाय ती तर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन तेच्या खातीर काम करचें पडटलें. सगळे जाण आपलोच धर्म घेवन बसली, आपलीच जात घेवन बसली जाल्यार आमी फुडें सरचे ना आनी आमचो देशूय फुडें सरचो ना. सो महात्मा गांधी म्हणटाले की चला आमी सगळे जाण एकठांय रावया आनी आमचो देश फुडें व्हरया. व्यक्तीक आनी जेन्ना आमी एकठांय जातले तेन्ना आमचो राष्ट्र निर्माण जातलें. राष्ट्र निर्माण जाल्यारूच आमी फुडें सरतले. सो तो महात्मा गांधी म्हणटाले की राष्ट्र सगळ्यान पयलीं, मागीर आमची सगळी जात पात सगळें. ताच्या मुखेल शिक्षणीक तत्वाचें विभाजन हांगा दिलां. पयलें महात्मा गांधीचें शिक्षणीक तत्वज्ञानान तुमी आतां पळयतले पयलो उद्देश, पयलो एम मुळावें शिक्षण. हेका बेजीक एज्युकेशनूय म्हणटा, नई तालीम म्हणटा. हेका आनीक दुसरें नांव म्हणजे वर्धा सिस्टम. गांधीन उत्पादक हस्तशिल्पा भोंवती केंद्रीत शिक्षण पद्दतीचो पुरस्कार केल्लो. शिकप वेव्हारीक कुशळटाये कडेन जोडून अर्थीक आत्मनिर्भरतायेक योगदान दिवचें अशें तांचें मत आशिल्लें. ह्याचो अर्थ शिक्षण हें हस्तशिल्प म्हणजे क्राफ्ट सेंटर्ड आसपाक जाय. भुरग्यांनी शाळेन वयचें, त्या शाळेन तांकां हस्तकला शिकोवची, त्यांनी ती हस्तकला तयार करची. म्हणजेच उदाहरणांत की त्यांनी एक कसलें तरी शिल्प करचें, मातये पासून भांडी करची, जावं कोण्या पासून शिल्पां करची, सुपां करची, पाटले करची आनी चित्रां काडची, हस्तशिल्प करचें. मागीर हात वापरून, आपली तकली वापरून एक अशी गोश्ट तयार करची जी भायर व्हरून ती विकपाक शकता आनी ते विकलेली गोश्टेंतल्यान जे पयशे येतले त्या पयशांतल्यान शाळा शिकोवप, शाळेक जें जें लागता तें घेवप, जावं शाळेंतल्या शिक्षकाक त्याचो तितूंतल्यान पगार दिवप. हांव एक मुद्दो आशिल्लो जेणे करून खंयची शाळा एक सेल्फ रिलायन्स, आपल्या पांयार उबी रावतली आनी तितूंतल्यान तांकां एक तरेचो फ्रिडम येतलें, क्रिएटिविटी येतली आनी ती बरी शाळा जातली. नाजाल्यार आतां तुमी पळयता की प्रत्येक शाळा प्रत्येक गोश्टी खातीर गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड आसता. तेंचे कडेन ते भीक मागले सारके तांकां लेटरां बरयता, तांकां प्रपोजलां धाडटा, आपल्याक हें करपाक जाय, आपल्याक पयशे दी, आपल्याक पगार दिवपाक जाय, आपल्याक पयशे दी. पूण जेन्ना आमी गांधीचें बेजीक एज्युकेशन फुडें व्हरतले जाल्यार कितें जातलें की ही शाळा जी आसा ती आपल्या पांयार उबी रावतली. तांकां अशें दिसतलें की आपल्याक आनी आतां कोणाची गरज ना, आपूण आपल्या भशेन
आपल्या तरेन आपल्या भुरग्यांचो हेल्प घेवन आमी पयशे जमा करतली आनी त्या पयशांतल्यान ती बरी शाळा चलोवपाक शकतली. ह्या मुळाव्या शिक्षणाचो हेतू बौद्धीक आनी क्रिया कुशळता एकठांय हाडप, कामगाराच्या स्वाभिमानाक पोसवण दिवप आनी सामाजीक क्रमवारी मोडप आशिल्लें. ह्याचो अर्थ बेजीक एज्युकेशन जे मुळावे शिक्षणाचो हेतू म्हणजे कितें की जेन्ना ती भुरगीं आपलो हात आनी आपली तकली वापरून ती गोश्ट तयार करतली. फॉर एग्जाम्पल एक मातये पासून एक ती मडकी करता आनी ती मडकी करतली तेन्ना ती मडकेक तेंचो हात लागतलो, ती वांकडी जाल्यार ती सारकी करतली. म्हणजे हांगा तो हातांचो यूज जातलो आनी तकलेचो यूज जातलो. जेन्ना ते आपले हात आनी आपली तकली वापरून जेन्ना शिकतले तेन्ना तांकां ते बरे तरेन याद उरतले. तितूंतल्यान ते खूब गोश्टी शिकतले. फायन मोटर म्हणजे हातीचो बारकेल्यांतल्या बारके कसो आपल्या हातीर कंट्रोल हाडून ते गोश्टी करप, वांकडी जाल्यार ती कशी सारकी करप. म्हणजे हांगा तुजे हाता पांयाचो ती स्कील डेवलप जातली, ते कौशल्य डेवलप जातले, ते शिकतले जेणे करून ते आपलें पोट भरतले. जेन्ना ते ही स्कील जे कौशल्य जेन्ना भायर वयतले शाळेंतल्यान जेन्ना भायर सरतले सो ते केन्ना उपाशी रावपाक शकचे ना, ते केन्नाच उपाशी पडचे ना. ते फुडें सरतले आपल्या आयुश्यान आनी आपल्या समाजाक आनी आपल्या फॅमिलीकूय फुडें व्हरतले. हांगा जेन्ना आमी समजता तेन्ना एक गोश्ट बेजीक एज्युकेशनाचो हेतू म्हटल्यार भुरग्यांक बेजीक एज्युकेशन जावं मुळावे शिक्षणाचो आनी एक हेतू म्हटल्यार की भुरग्यां मदीं जे लोक शेतान काम करता, रस्त्या सायडीक जे काम करता ते कितले शारिरीक मशागत करता, ती तर कितले त्रास आसता, कितले तेंचे हात पांय दुखता, तेंचे हाडां पाडां सामकीं दुखता. तें समजोवपा खातीर जेन्ना आमची भुरगीं हात पांय वापरून हेजी शारिरीक गोश्टी करतले, शारिरीक मशागतीचें काम करतले शाळेन, तेन्ना तांकां समजतले की ते कितले त्रास करता. एक शेतकरी शेतान जेन्ना खणटा ताका कितले त्रास जाता. एक जेन्ना मानाय रस्त्या सायडीक जेन्ना काम करता तो खणटा, वतान खणटा तेन्ना ताका कितले त्रास जाता. हेज्या बद्दल एक तरी तो रिस्पेक्ट टू दॅट पर्टिक्युलर डिग्निटी ऑफ लेबर. मानाय म्हणजे कितें, मानायाक कितलो त्रास आसता, शेतकऱ्याक कितलो त्रास आसता, म्हणून शेतकऱ्याक कितलो त्रास जाता हें समजतकूच तो जेन्ना आपूण जेवता आसतना त्या शेतकाराची याद करतलो. तो त्यामुळे तेजें कितें तयार जातलें, त्याची अफेक्टीव डोमेन, तेचो भावनीक कोश तो डेवलप जातलो. मागीर तो जेन्ना आपलें जेवण चड जाता जेन्ना सांडटलो तेन्ना ताका याद जातली, हें शीत, हें जे ताटान म्हाजे गोश्टी येयल्या, भाजी येयल्या, शीत येयलां, ते कितल्या त्रासान त्या शेतकाऱ्यान तयार केलां. आपूण हें वेस्ट करचें न्ही, आमी आपूण हें जाय तितलेंच घेवचें आनी आपल्या आंगाक जितलें जाय तितलेंच आपूण तें जेवचें अशें तो चिंततलो. सो ह्या बेजीक एज्युकेशनान तुमी पळयत जाल्यार तिनूय गोश्टी कॉग्नेटीव म्हणजे बौद्धीक कक्ष. सो मुळावे शिक्षणान आमकां अशी गोश्ट एक नजरेन हाडून दिता की ह्या मुळाव्या शिक्षणांतल्यान भुरग्यांचो बौद्धीक कोश, भावनीक कोश आनी क्रिया कौशल्य कोश हो फुडें सरता, डेवलप जाता. समग्र उदरगत, हॉलिस्टीक डेवलपमेंट. ही बेजीक एज्युकेशन जावं मुळावें शिक्षण स्वातंत्र्या नंतर आमच्या गव्हर्मेंटान थोड्या शाळांनी सुरू केलें. पूण जेन्ना हें सुरू केलें तेन्ना खुबश्यो गोश्टी अश्यो आढळून येयल्यो की हें बेजीक एज्युकेशन जें मुळावें शिक्षण ही जी पद्दत आसा, शिक्षणीक पद्दत आसा ती बरी चलना जाली, ती फेल जाली. तेजी खुबशीं कारणां आसा. ती कारणां आतां आमी समजून घेवया. पयल्यान पयलीं ह्या गोश्टी खातीर खूब पयशे जाय आशिल्ले, कित्याक भुरग्यांक ते शाळेन हाडप, तांकां ती खूब गोश्टी हाडून दिवप, रॉ मटेरियल हाडून दिवप, तेच्या खातीर खूब पयशे जाय आशिल्ले. म्हणून ही लोकांकूय आवडना जाली आनी गव्हर्मेंटूय, सरकारूय तेच्या खातीर इल्ले इल्ले पयशे कमी दिवपाक लागले जावं बंदूच केले. दुसरी गोश्ट आशिल्ली ती टिचर, शिक्षक जे आशिल्ले ते हेज्या फावरान नाशिल्ले. कित्याक म्हटल्यार की ही गोश्ट जी आसा ती खूब काम करपाक लायताली टिचरांक अशें तेंचें मत आशिल्लें आनी खूब टायम घेतालो, तेंचो सिलेबस टायमार कंप्लीट जायनासलें अशें तेंचें मत आशिल्लें. तशेंच टिचर जे आशिल्ले, शिक्षक जे आशिल्ले भितर तांकां मातूय रस नाशिल्लो. म्हणजे सादी गोश्ट तांकां इतलें काम पडटालें, म्हणजे टिचर हो शिकयत नासलो, ताका क्लासीन टायमूच मेळनासलो, वर्गान शिकोवपाक टायमूच मेळनासलो. इतली गोश्टी त्यो त्या क्राफ्ट सेंटर्ड एज्युकेशनान आशिल्ली, मुळावें शिक्षणान आशिल्ले.
टिचर जो आशिल्लो तो ट्रेन नाशिल्लो, कित्याक ही शिक्षण पद्दत नवी आसल्या कारणान त्या टिचराक खबर ना, त्या शिक्षकाक खबर ना कशें शिकोवप. सो टिचर ट्रेन नाशिल्लो, लोकां बद्दल हेज्या बद्दल समज नाशिल्ली, ही कित्याक इम्पॉर्टंट, कित्याक जाय आमकां हेज्या खातीरूय ही पॉलिसी जावं ही एज्युकेशन पद्दत, शिक्षण पद्दत तितली बरी चलोंक ना जावं फेल जाली. हेज्या खातीर एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे पुअर एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें, वायट वेवस्थापन, कोणाकूच खबर ना कितें करप, कशें स्कूल चलोवप, कितें करप, कशे पयशे हाडप, ते कश्यो गोश्टी विकप, कोणाकूच कांय खबर नाशिल्ली. म्हणजे बेजिकली ट्रेनींग नाशिल्ली कोणाक. दुसरी गोश्ट, चडशा लोकांक दिसतालें की हें बेजीक एज्युकेशन, मुळावें शिक्षण जें आसा तें पयशाकारांचें शिक्षण, ह्या गरिबांक हांगा खंयच स्कोप ना, गरिबां खातीर हें शिक्षणूच न्हू असो एक समज तयार जाल्लो. हें शिक्षण पद्दती चड हस्तशिल्प, क्राफ्ट सेंटर्ड आसल्या कारणान लोकांक कितें करप, कशें शिकप, भुरग्यांनी तें कशें आत्मसात करप, हेजीय कांय पॅडागॉजी ज्या शिक्षणाक पद्दती नाशिल्ली. ही शैक्षणीक पद्दत वापरून अशें दिसून येतालें की फुडें फुडें आमी चायल्ड लेबर म्हणजे बाल मजुरीक एक तरेचें प्रोत्साहन दिता काय, हो एक तेन्ना एक विशय आशिल्लो. आनी सगळ्यान शेवटा की भुरगो जो हुशार आसा तो सगळी गोश्टी शिकतालो, तो क्राफ्टूय करतालो, शिल्पूय करतालो, ते गणितूय शिकतालो, सगळ्यो गोश्टी शिकतालो. पूण जो फाटीं आशिल्लो भुरगो, जाका IQ कमी आहा, ताका बरी तेजे कडेन ती पावर ना शिकपाची, तो भुरगो फाटीं आनी फाटींच उरतालो. जेणे करून अशें दिसून आयलें की ही शिक्षण पद्दती फक्त हुशार भुरग्यांक म्हणजे भुरग्यांक न्ही. सो हाच्या खातीरूय खुबशें काम करपाक जाय अशें दिसून येयलें. म्हणून ही जी शिक्षण पद्दती आसा ती फेल जाली. दुसरी गोश्ट, जे मतीमंद आशिल्लीं, तांकां हात पांयांक प्रॉब्लेम आशिल्लो, उलोवपाक येनासलें, आयकोपाक येनासलें, तेंच्या खातीर म्हणजे स्पेशल चिल्ड्रन, हेंच्या खातीर कांयच स्कोप नाशिल्लो ह्या बेजीक एज्युकेशनान. तें कशें करप, कितें करप, हें कोणाकूच कांय खबर नाशिल्लें. म्हणूनच ह्या जायत्या कारणां खातीर ही बेजीक एज्युकेशन सिस्टम फेल जाली. समग्र उदरगत, हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट, समग्र उदरगत. गांधीजींच्या शिक्षणीक तत्वगिन्यानात व्यक्तीची कूड म्हणजे बॉडी, मन आनी आत्म सर्वांगीण उदरगतीचो भर दिल्लो. म्हणजे सादे भाशेन गांधीजी म्हणटालो की 3H, 3H म्हणजे हेड म्हणजे तकली, दुसरें H म्हणजे हार्ट म्हणजे काळीज, आनी तिसरें H म्हणजे हात. म्हणजे हेड म्हणजे बौद्धीक, हार्ट म्हणजे काळीज आनी हात वापरून शिकप, हाताचो काम करप, हात लागल्या सारके म्हणजे जंय मेहनत आसा, मशागत करप आपल्या आंगाची, तितूंतल्यान शिकप, हें ह्या हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट जावं समग्र उदरगताचो एक भर आशिल्लो. शिक्षणाक लागून नैतीक, बौद्धीक आनी शारिरीक वाड जावंक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. बौद्धीक, उदय सांगल्या प्रमाणें हेड, H, फर्स्ट H, जेन्ना भुरगो कसली गोश्ट शिकतलो, जेन्ना तो क्राफ्ट शिल्प करतलो, तेजी बुद्धी वाडपाक जाय, तो एक बरो मनीस जावपाक जाय, तेजी नैतिकता वाडपाक जाय, मागीर ताका दुसऱ्या कडेन प्रेम आसपाक जाय, रिस्पेक्ट आसपाक जाय, आदर आसपाक जाय, तशीच तेजी शारिरीक वाडूय जावपाक जाय. सो आमची शिक्षण पद्दती अशी आसपाक जाय की तिनूय गोश्टी खातीर म्हणजे बौद्धीक, मानसीक आनी शारिरीक तेजी वाड जावपाक जाय, नैतीक वाड जावपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. बौद्धीक आनी वेवसायीक प्रशिक्षणा वांगडा चरित्र निर्माण, नैतीक मुल्यां, समाजीक जापसालदारकी हाचेर ताणें भर दिल्लो. हाचो अर्थ मनीस बरो जावचो हाच्या खातीर तेची बुद्धी वाडपाक जाय, तेजो चरित्र निर्माण, कॅरेक्टर डेवलप जावपाक जाय, त्या भितर मोरल वॅल्यूज येवपाक जाय, नैतीक मुल्यां आसपाक जाय, आनी ताका एक समाज सेवा, समाजाची जापसालदारकी, तेणी समाजा खातीर कितें तरी करपाक जाय, जेणे करून तो एक बरो मनीस जातलो आनी आपल्या बरोबर आपल्या समाजाकूय तो फुडें व्हरतलो. सो हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट म्हणजे सगळ्या तरेची शिक्षण, सगळे तरेचे तिनूय कोश तेजे फुडें वचपाक जाय. गांधीजीच्या मतान बाय एज्युकेशन आय मीन an all-round drawing out of the best in the child and man, body, mind and spirit.
हेचोच अर्थ शिक्षण म्हटल्यार भुरग्यांतल्या आनी मनशांतल्या सगळ्या बऱ्यांतलें बरें भायर काडप, म्हणजे भुरग्यान जें कितें आसा बऱ्यो गोश्टी त्यो सगळ्यो भायर काडप. कश्यो काडप? शिक्षणांतल्यान. म्हणजे जी कूड, मन आनी आत्मो होच. म्हणजे शिक्षणांतल्यान भुरगो ऑलरावंडर जावप, ताका हॉलिस्टीक डेवलपमेंट जावप, समग्र उदरगत जावप, हो शिक्षणाचो एक मोठो हेतू आसपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. आत्मनिर्भरताये खातीर शिक्षण. शिक्षणान व्यक्तीक आत्मनिर्भर आनी स्वतंत्र जावपाक सशक्त करपाक जाय अशें गांधीचें मत आशिल्लें. व्यक्तीक उदरनिर्वाह मेळोवपाक आनी अर्थवेवस्थेक योगदान दिवपाक वेवसायीक प्रशिक्षण आनी कुशळटाय वाडोवपाचो पुरस्कार ताणें केल्लो. म्हणजेच शिक्षण अशें आसपाक जाय, जेन्ना भुरगो तो शाळेंत गेलो, महाविद्यालयांत गेलो, ताका शिक्षण अशें मेळपाक जाय जेन्ना तो त्या शाळेंतल्यान जावं तो महाविद्यालयांतल्यान भायर सरतलो तेन्ना तो आपल्या पांयार उबो रावपाक जाय. तेजे कडेन अशी कौशल्य आसपाक जाय की ती तेजी पोट भरपाक ताका तेजी मदत करपाक जाय. जेणे करून तेजी तो आपल्या गरिबींतल्यान वयर येतलो, आपल्या फॅमिलीक, आपल्या कुटुंबाक तो हेल्प करतलो, मदत करतलो आनी आपल्या बरोबर आपल्या समाजाकूय तो फुडें व्हरतलो अशें गांधीजीक दिसतालें. सेल्फ रिलायन्स, आत्मनिर्भर जावप, तेणें कोणा कडेन भीक मागप ना, तेणें आपल्या पांयाचेर उबें रावप आनी ही गोश्ट, हो जो आत्मविश्वास जो आसा तो ताका शिक्षणांतल्यान मेळपाक जाय अशें महात्मा गांधीजीचें मत आशिल्लें. व्यक्ती आर्थीक नदरेन स्वतंत्र आनी स्वताचो प्रश्न सोडोवपाक सक्षम करप अशें शिक्षण पद्दतींत तांणी कल्पना केल्ली. आतांच सांगल्या प्रमाणें तेजे कडेन 4 पयशे येवपाक जाय. जेन्ना तो 4 पयशे येतलो तेन्ना तो आपलें जीवन बरें जगतलो. ताका आपल्या जिवनान पोट कशें भरप हें शिक्षणान शिकोवपाक जाय अशें महात्मा गांधीजीचें मत आशिल्लें. तेचे प्रश्न, तेजी जी प्रॉब्लेम्स आसा म्हणजे लायफ स्कील, ताका अशी गूण तेज्या निर्माण जावपाक जाय जेणे करून ती आपली प्रॉब्लेमां, आपले जे अडथळे आहा जिवनांतले ते तेणें आपूण जावन पयस करपाक जाय. हो ताका आत्मविश्वास शिक्षणांतल्यान मेळपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. सामाजीक रुपांतरा खातीर शिक्षण, एज्युकेशन फॉर सोशल ट्रान्सफॉर्मेशन. महात्मा गांधीक शिक्षण हें समाजीक बदलाचो एक बळिश्ट साधन अशें दिसतालें. जाती, पंथ, लिंग हाचो विचार करिनासतना शिक्षण सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी सामाजीक न्याय आनी समता वाडोवपाक जाय अशें ताचें मत आशिल्लें. हाचो अर्थ की आमचें शिक्षण, जें शाळेंत आमी शिक्षण दिता तें अशें आसपाक जाय की आमकां जात, पात, पंथ, लिंग हेचो भेद विसरोन आमी सगळे जाण एक अशें शिकवण आमच्या शिक्षणांतल्यान तें शिक्षण घेतल्या भुरग्याक मेळपाक जाय अशें गांधीजीक दिसतालें. जेणे करून आमी जो अती फाटीं पडलेलो आमचो जो समाज आसा ताका फुडें व्हरतलो. कित्याक तेन्ना तुमी पळयत जो गांधीजीचो कालखंड आसा, स्वातंत्र्या पयलींचो कालखंड, तेन्ना खुबशे लोक जातीन आनी धर्मान अडकून पडिल्ले. तांकां आपली जात श्रेश्ठ अशें दिसतालें आनी ती कमी जातीच्या लोकांचेर खूब छळ करताले. तांकां मनीसूच म्हणून वागयनासले. सो म्हणूनच महात्मा गांधीन म्हटलेलें की शिक्षण अशें आसचें की हो जो भेद आसा, कमी जात, व्हडली जात, आपूण श्रीमंत, तूं गरीब, हांव ह्या धर्माचो, तूं त्या धर्माचो, हो सगळो भेदभाव विसरोवपाक आमच्या शिक्षणान ती मदत करपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. शिक्षणाचें माध्यम म्हणून आवय भास, एज्युकेशन इन मदर टंग. आवय भाशेंतल्यान शिक्षण दिवचें अशें गांधीजीचें खर मत आशिल्लें. आवय भाशेंत शिकल्यार शिक्षण चड सुलभ आनी अर्थपूर्ण जातलें अशें तांकां दिसतालें. आवय भाशेचो वापर केल्यार संकल्पनाची खोलायेन समज वाडटली आनी संस्कृतीक अस्मिताय वाडटली अशें तांचें मत आशिल्लें. हाचो अर्थ जेन्ना भुरगो आपल्या आवय भाशेन मदर टंगान शिकतलो, उदाहरणांत कोंकणीन शिकतलो, तेन्ना ताका कळटलें की तो जो सब्जेक्ट जो आसा, तो विशय जो आसा तो कितें, ताका बरे तरेन तो समजतलो आनी कसलीय गोश्ट जेन्ना बरे तरेन समजतली, अंडरस्टँड जातली तेन्ना तो बरी याद धरतलो आनी तेन्ना ती बरी याद धरतलो तेन्ना तेजो तो यूज करपाक शकतलो. सादे भाशेन जेन्ना भुरगो आपल्या मातृभाशेन शिकतलो
ती गोश्ट ताका बरी समजतली आनी तो बरी समजल्ल्या कारणान ताका ती मरसर याद उरतली आनी जेणे करून त्या गोश्टींतल्यान ताका खूब फायदो जातलो. दुसरी गोश्ट म्हणजे शिक्षणाचो आपल्या आवय भाशेन शिकप हेचो दुसरो फायदो म्हणजे ताका आपली संस्कृताय कितें, आपली पयलींची पिळगी कितें खाताली, कितें वापरतली, कित्याक खाताली, शेतान कशें काम करताले, झाडाक कशें उदक घालताले, झाडाक कितें घालताले, खंयचें खत घालताले, आपूण कितें खातालो, सकाळीं कितल्यांक उठ्ठालो, कसलो तरेचो व्यायाम करतालो, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताका आपल्या माय भाशेन आवय भाशेन शिकल्यारूच बरी समजतली आनी तेजे कडेन ती बरी पावतली. म्हणजे ती संस्कृताय जो कल्चर जो आसा आपलो तो फुडें व्हरपाक ताजी मदत जातली, जेणे करून तो एक बरो मनीस जातलो आनी आपल्या कल्चराक, आपल्या संस्कृतीक तो आदर करतलो, ताका रिस्पेक्ट करतलो. आतां आमी आवयभास कित्याक इम्पॉर्टंट, तेचो कित्याक आमी पुरस्कृते जावपाक जाय, ती कित्याक फुडें हाडपाक जाय, जावं ती आवय भाशेनूच कित्याक शिकपाक जाय, हाचें एक उदाहरण दिता. जेन्ना खंयचोय भुरगो इंग्लीश मिडियम स्कुलान शिकता ताका एक रायम आसता, रेन रेन गो अवे. आतां हें रेन रेन गो अवे म्हणजे पावसाक चल तूं म्हणटा. आतां ही रायम खंयची, इंग्लंडची, ब्रिटिशर्सांची. ही रायम खंयची, ग्रेट ब्रिटनाची. थंय 12 म्हयने पावस आसता आनी ते बारीक भुरगे आसता तांकां भायर खेळपाक मेळना पावस आसल्या कारणान. सो ते कितें म्हणटा, रेन रेन गो अवे, पावसाक चल, तूं एकदांचो चल, आपल्याक भायर खेळोनी, आपल्याक खेळपाक वेळ मेळना, तूं पावस पडत रावत जाल्यार म्हाजी आवय म्हाका भायर खेळपाक धाडची ना, सो तूं म्हाका पावसाक तूं चल आनी आपल्याक खेळोंक मेळोनी. पूण आमचो भारत देश हो कोण, कृशी प्रधान देश. आमकां हांगा पावस जाय, आमी पावस चल चल म्हणपाक शकना आनी भुरग्यांनी जेन्ना ही प्रार्थना म्हणत जावं परत परत म्हणप, कोण जाणे देव म्हणोंगा तथास्तु, पावस गेलो जाल्यार आमी मेले, आमकां हांगा कांयच पोट, आमी उपाशी मरतले. सो म्हणोच आमची कविता कितें आसा, यो रे यो रे पावसा, यो रे यो रे पावसा. म्हणजे पावसा यो इतलो यो की आमच्या प्रत्येक शेतकऱ्याक उदक मेळोनी, ताका शेत लावपाक मदत जावनी, जेणे करून शेत वाडटलें, शेतांतल्यान आमकां मेळटलें, खावपाक मेळटलें, आमचें पोट भरतलें. सो कोंकणीन आनी एक अशीच बाल कविता आसा, ती हांव तुमकां म्हणोन दाखयतां. पावसा पावसा यो यो, पावसा पावसा यो यो, यो म्हज्या वांगडा खेळपाक, यो म्हज्या वांगडा खेळपाक, पावसा पावसा यो यो. कृती वरवीं शिकप, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग. गांधीजीन शिकपाचेर भर दिल्लो. विद्यार्थ्यांनी जावपी कार्यावळींत प्रयोग आनी वेव्हारीक अणभवांतल्यान शिकपाचें प्रत्येक सक्रियपणान वांटो घेवचो अशें ताचें मत आशिल्लें. हाचो अर्थ की प्रत्येक गोश्ट शिकता, म्हणजे तुमकां गणीत शिकपाक जाय जाल्यार तुमी एक्टिविटी बेजान तें शिकपाक शकता जावं शिकोवपाक शकता. तुमकां सायन्स शिकपाक जाय, विज्ञान शिकपाक जाय जाल्यार तुमी ती कृती करून, एक्टिविटी करून ती शिकपाक शकता. सो अशें महात्मा गांधीजीचें मत आशिल्लें. क्राफ्ट बेज म्हणजे क्राफ्टांतल्यान प्रत्येक सब्जेक्ट, तो मॅथ्स आसूं, तो सायन्स आसूं, तो सोशल सायन्स आसूं, प्रत्येक गोश्ट भुरग्याक एक्टिविटींतल्यान, कृतींतल्यान शिकपाक शकता जावं शिकोवपाक शकता अशें महात्मा गांधीचें मत आशिल्लें. जेणे करून ती ताका बरी समजतली, ताका बरी याद उरतली आनी तो आपल्या जिवनान ताजो वापर करतलो. ताणें पोपटपंची तरेन शिकप नाकारलें आनी विमर्शीक म्हणजे क्रिटिकल विचार, समस्या सोडोवप आनी सृजनशीलता हांगा प्रोत्साहन दिवपी शिक्षणाचेर पुरस्कार केलो. ताणें रोट लर्निंग म्हणजे पाठ करप अशी परिस्थिती आसा की भुरगो 2 दिसां पयलीं पाठ करता, ते एग्जामीक बरयता आनी दुसरे दिसा ते विसरता. अशें जावपाक जायना अशें महात्मा गांधीचें मत आशिल्लें. म्हणून ते पोपटपंची जावं रोट लर्निंग, पाठ करप, पाठांतर हाचेर महात्मा गांधीचो पाठांतराचेर ताचो विरोध आशिल्लो. शिक्षण अशें आसचें की तेजी समस्या, तेजी जी प्रॉब्लेम जी आसा तें सोडोवपा खातीर ताका मदत जावची, जावं सृजनशीलता, क्रिएटिविटी तेज्यान डेवलप जावची अशें महात्मा गांधी दिसतालें. आनी हे कृती वरवीं शिकप आनी हें कृती वरवीं शिकप हें सगळ्यान बरें शिकप अशें तांकां दिसतालें. मुल्यांचेर आदारीत शिक्षण
मोरल व्हॅल्यूज एज्युकेशन. गांधीचें शिक्षणीक तत्वगिन्यान नैतीक आनी अध्यात्मीक मुल्यां मदीं खोलायेन रुजिल्लें. शिक्षणांत सत्य, अहिंसा, करुणा, समाज सेवा सारकिल्लीं मुल्यां रुजूंक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. गांधी सदांच म्हणटाले की सगळ्यान मोठें शिक्षण जें आसा भितर ह्यो सगळ्यो गोश्टींचो आस्पाव आसपाक जाय. सत्य, अहिंसा, करुणा, समाज सेवा, मुल्यां, व्हॅल्यूज ते भुरग्यांक शिक्षणांतल्यान मेळपाक जाय अशें महात्मा गांधी म्हणटाले. जबाबदार नागरिकाक आकार दिवपाक चरित्र निर्माण आनी नैतीक उदरगत हाचेर ताणें भर दिल्लो. जबाबदार नागरीक, बरो सिटीजन, ह्या देशाचो बरो नागरीक जावपा खातीर शिक्षणान जावं शिक्षण पद्दतीन त्याचो आस्पाव आसपाक जाय. तेज्या खातीर एक युनीट आसपाक जाय, घटक आसपाक जाय, जेणे करून भुरग्यांक ते वाचून ते शिकतकूच कळपाक जाय की जबाबदार नागरीक म्हणजे कितें, तो कसो जावं येता हाचेर महात्मा गांधीचो भर आशिल्लो. महात्मा गांधीन एकदां मुल्यांचेर असोच एक विचार मांडिल्लो, तो आमी आतां पळोवया. An education which does not teach us to discriminate between good and bad, to assimilate the one and eschew the other is misnomer. ह्याचो अर्थ जे शिक्षण आमकां बरें आनी वायट भेद करपाक, एकल्याक आत्मसात करपाक आनी दुसऱ्याक टाळपाक शिकयना तें शिक्षण न्हय. म्हणजे शिक्षण अशें आसचें की बरें आनी वायट हेचो भेद करपाक जाय. ताका कळपाक जाय हें बरें काय वायट, कोणाक वायट उतर दिवप हें बरें काय वायट, कोणाक तरी गाळी मारप, तेंचो अनादार करप, तांकां वायट शब्द दिवप हें बरें काय वायट, हें भुरग्यांक शिक्षणांतल्यान कळपाक जाय. कितें वायट तें पयस करप आनी कितें बरें आहा तें घेवप, कितें टाळप आनी कितें घेवप हें भुरग्यांक शिक्षणांतल्यान कळपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. सगळ्यां खातीर शिक्षण, एज्युकेशन फॉर ऑल, म्हणजे सगळे शिक्षक. महात्मा गांधी हे सार्वत्रीक शिक्षणाचे खर पुरस्कर्ते आशिल्ले. समाजीक वा अर्थीक फाटभूंय पळोवन सगळ्यांक शिक्षण मेळपाक जाय अशें ताचें मत आशिल्लें. म्हणजे शिक्षण हें फक्त पयशाकारांकूच मेळचें अशें न्ही, गरीबांतलो गरीब मनशा खातीर तो दार, शिक्षणाचें दार, त्या शाळेचें दार उगडें आसपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. समाजांतल्या जड कुशीक काडिल्ल्या वर्गाक वापरपी आनी राष्ट्र निर्माणाक वांटो घेवपाक तांकां सशक्त करपी शिक्षण वेवस्थेची तांणी संकल्पना मांडली. म्हणजे मार्जिनलायज संवसारांत खुबशे लोक जे आसा तांकां आमी पयस केल्ले आसा. फॉर एग्जाम्पल उदाहरण पळयत जाल्यार जाणटे लोक, गरीब लोक, सामकी बारीक भुरगीं, जेंकां ह्या संवसारांत मदलो जागो म्हणजे फुडें सरपाक खंयच संद मेळना, तांच्या खातीर शिक्षण हें सामकें इम्पॉर्टंट. हें शिक्षणांतल्यानूच ते वयर सरपाक शकता अशें महात्मा गांधीजीचें मत आशिल्लें. म्हणूनच ताणें म्हटलेलें की सगळ्यां खातीर शिक्षण हें सगळ्यान मोठी गोश्ट आमी तयार करपाक जाय, जावं सगळ्यांक शिक्षणाचो हक्क मेळपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. महात्मा गांधी 3 तरेच्या स्कूल ऑफ फिलॉसॉफीन बसता. पयली आसा आदर्शवादी म्हणजे आयडियलिस्टीक, दुसरी आसा नॅचरलिस्टीक म्हणजे सैमीक, आनी तिसरी म्हणजे प्रॅग्मॅस्टीक जावं प्रॅग्मॅटीक वेव्हारीक. आतां आमी आदर्शवादी कित्याक, तेजी तत्वज्ञान आदर्शवादान कित्याक पडटा हें जाणून घेवया. आध्यात्मक परिपूर्णता म्हणजे स्पिरिच्युअल, तो स्पिरिच्युअलिटी म्हणजे एका जाग्यार बसोन साधना करप, मॅडिटेशन करप हें म्हणटालो. शाळेंत योगा करप, देवाचें नांव घेवप, हे सगळे तेजे विचार आशिल्ले आनी ते आपल्या शाळेंत ते आसपाक जाय अशें ताका दिसतालें. भुरग्यांची पुराय उदरगत वदे सांगल्या प्रमाणे होलिस्टीक डेवलपमेंट, सगळे तरेचो कोश तेंच्यान आसपाक जाय. बौद्धीक, मागीर भावनीक, तसोच क्रिडा कौशल्य तेज्यान निर्माण जावपाक जाय, तो कोश डेवलप जावपाक जाय. व्यक्तिमत्वाची सुसंस्कृतात्मक उदरगत, हार्मोनियस डेवलपमेंट, भुरग्यां भितर हार्मोनियस, ताका सगळे तरेचें ज्ञान आसपाक जाय. तकली थंड कशी दवरप, कशें राग हाडप ना, सत्य कशें उलोवप,
जावं नॉन वायलन्स अहिंसक जावप, हिंसाक केन्नाच फुडें सरप ना, कोणाक मारप ना, कोणाक वायट उतर दिवप ना. सर्वशक्तिमानाचें प्रगटीकरण म्हणून विश्व हे सगळे जे विश्व आसा ते सगळे देवाचें आसा आनी आमी सगळे जाण मेळोन एकठांय रावन देवाचें नांव व्हड करपाक जाय आनी आमकांय फुडें व्हरपाक जाय. सर्वोदय समाज, वर्गहीन समाज, क्लासलेस म्हणजे जात पात धर्म हेजेर आमी ह्या बंधनान बांदून घेवप ना. सगळे आमी एकचारान रावपाक जाय अशें महात्मा गांधी म्हणटालो. उच्च क्रमा खातीर आदर्शवाद, हायर ऑर्डर आयडिया म्हणजे बरे विचार, कोणा बद्दल वायट विचार हाडप ना, खरें उलोवप हें सगळ्यान मोठें पुण्य. सगळ्यांक बरें करून वागप, सगळ्यांक बरें ट्रीट करप, तेंचे कडेन बरी वागणूक दवरप अशें महात्मा गांधी म्हणटालो. आदर्शवादी शिस्त ही सगळ्यांत इम्पॉर्टंट. डिसिप्लीन भुरग्यांनी आनी तशेंच व्हडल्यांनी शिस्तीन वागपाक जाय. आपलें काम टायमार करपाक जाय, आपलें काम आपूण करपाक जाय अशें महात्मा गांधीक दिसतालें. हेज्या म्हणूनच तेंचें तत्वज्ञान हें आशिल्लें तें आयडियलिस्टीक आदर्शवाद भितर आशिल्लो. गांधीचें शिक्षणीक तत्वज्ञान परिस्थिती खातीर सैमीक नॅचरलिस्टीक आसा. तेजें कारण भुरगे सैमीक रितीन बरे आसतात. म्हणजे जेन्ना भुरगो जल्माक येता जावं मातसो व्हडलो जाता तेंच्या भितर सगळे बरे गूण आसता. तो एक सैमाचोच एक भाग आसता. पूण जसो जसो तो व्हडलो जाता समाजा कडले तो जेन्ना उलोवपाक लागता, तेंचे कडेन वावुरपाक लागता तेन्ना आमकां अशें दिसून येता की हे सगळे वायट गूण तेज्या भितर इल्ले इल्ले येवपाक लागता. सो म्हणूनच गांधी म्हणटालो की भुरग्या भितरूच सगळे बरे गूण आसा. जेन्ना तो जल्माक येता आनी तो शाळेन आसता तेन्ना भुरग्यांक स्वातंत्र्य दिवपाक जाय म्हणटालो तो. म्हणजे जाता तितलें फ्रिडम दिवपाक जाय. जेन्ना आमी फ्रिडम दितले तेन्ना ते क्रिएटीव जातलो अशें तेजें मत आशिल्लें. सैमीक भोंवतणी म्हणजे भुरग्यांक सैमा बद्दल आदर तयार जावपा खातीर भुरग्यांक तो सैमान व्हर म्हणटालो, नेचरान व्हर म्हणटालो. तेका फिरपाक व्हर, तेका झाडां दाखय, पक्षी दाखय, तेका प्राणी दाखय अशें तेजें म्हणटालें. बाल केंद्रीतपण म्हणजे चायल्ड सेंटर्ड हें जें शिक्षण जें आसा तें भुरग्यांक जाय तें जाय तशें आनी जाय तेन्ना शिकोवंक जाय अशें तेजें मत आशिल्लें. टिचर सेंटर्ड जावं शिक्षकाच्या केंद्रीत आसपाक जायना अशें तेंचें मत आशिल्लें. पाठ्यपुस्तकां आड महात्मा गांधी म्हणटाले की बुकीश नॉलेज जावं बूक घेवप ना. हो भुरग्यांक आपल्या एक्सपिरियन्सांतल्यान आपल्या अनुभवांतल्यान भुरग्यांनी शिकपाक जाय. म्हणून बुकांतलें कांय ज्ञान दिवप ना, तांकां आपूण जावं शिकोवनी अशें ते म्हणटाले. ह्या सगळ्या कारणां खातीर महात्मा गांधीजीची तत्वज्ञान जें आशिल्लें सेटींग जे परिस्थिती आशिल्ली ती नॅचरलिस्ट आसतली, सैमीक आसलेली. गांधीजींचें शिक्षणीक तत्वज्ञान शिकोवपाची पद्दती मेथड ऑफ टिचींग वेव्हारीक म्हणजे प्रॅग्मॅटीक आसा. हेचें कारण कितें तें आतां आमी पळोवया. प्रायोगीक पद्दत म्हणजे एक्सपेरिमेंट, एक्टिविटी बेज अशें म्हणटालो भुरग्यांनी एक्टिविटींतल्यान एक्सपिरियन्सांतल्यान शिकपाक जाय. गिन्यानाचें संपादन करप, ज्ञान हें सामकें इम्पॉर्टंट अशें तांकां दिसतालें. क्रियाशिलता आनी आवड भुरग्यांनी आपले हातपाय वापरून शिकप, हात वापरप अशें तांकां दिसतालें. सामाजीक क्रियाकलाप म्हणजे सामाजीक ट्रान्सफॉर्मेशन. डेमोक्रेसी म्हणजे तांकां डेमोक्रेसीन विश्वास आशिल्लो. ते म्हणटाले समाजांतल्या प्रत्येक मनशाक डेमोक्रेसीचे विश्वास आसपाक जाय. ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर गांधीजी वेव्हारीक जावं प्रॅग्मॅटीक आसलेलो. आतां आमी पळोवया 21व्या शेटकांत प्रासंगीकता म्हणजे जें महात्मा गांधीन सांगलां तेजें तत्वज्ञान आसा तें आयज 21व्या शेतकड्यान तेजो कितें रेलिवन्स आसा, तेची कितें प्रासंगीकता आसा. गांधीजींचें शिक्षणीक तत्वज्ञान 21व्या शेंकड्यान प्रासंगीक उरलां कारण तातूंत आयज शिक्षकाक तोंड दिवपी जायत्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. ताणें समग्र उदरगत, आत्मनिर्भरताय आनी सामाजीक परिवर्तन हाचेर भर दिल्लो. हो चडांत चड गुंतागुंतीच्या संवसारांत जबाबदार आनी गुंतून आशिल्लो नागरीक तयार करपा खातीर म्हत्वाचो आसा. मुल्यांचेर आदारीत शिक्षण आनी कार्यावळींतल्यान शिकपाचो तांचो पुरस्कार विमर्शीक विचार, सृजनशीलता आनी नैतीक वागणूक वाडोवपा खातीर म्हत्वाचो आसा. आतां आमी पळयत जाल्यार आमचो भुरगो सुद्दां जो शाळेंत शिकता, महाविद्यालयांत शिकता
तेजे कडेन एका जाग्यार बसून पेशंटली आयकुपाक तेजे कडेन जायना, ताका तेजे कडेन रोखडी ती अस्थिरता येता, तो आयकुपाक शकना एका जाग्यार बसपाक. सो महात्मा गांधीन खुबश्यो गोश्टी म्हटल्या की भुरग्यांनी एका जाग्यार बसपाक खातीर एक तरेचें भुरग्यांक एका जाग्यार बसपाक शिकोवपा खातीर मेडिटेशन करपाक जाय, तो स्पिरिच्युअली एक्टीव आसपाक जाय, तेणें आपले हात पांय वापरून गोश्टी करपाक जाय, जेणे करून तेचें लक्ष एका जाग्यार उरतलें, तें ताका बरें समजतलें आनी तें बरें याद सुद्दां उरतलें. आत्मनिर्भरता, आपल्या पांयार आपूण उबो रावपाक जाय अशें महात्मा गांधी म्हणटालो, जें फक्त शिक्षणांतल्यानूच तयार दिवपाक शकता अशें तांचें मत आशिल्लें. खुबश्यो गोश्टी ज्यो आयज आमकां त्रास करता, प्रॉब्लेम आसा आमच्या संवसारांत जावं आमच्या भुरग्यांक, त्यो सगळी प्रॉब्लेम सगळी पयस करपाक गांधीजींच्या शिक्षणीक तत्वांचो आस्पाव करून आमी वैयक्तीक तांची पुराय क्षमता मेळोवपाक आनी चड न्यायपूर्ण, टिकाऊ आनी सुसंवादात्मक संवसारांत योगदान दिवपाक शक्त करपी शिक्षण वेवस्था तयार करूंक शकता. हाचो अर्थ आमी सगळे आजून सुद्दां महात्मा गांधीजी शिक्षणीक तत्वज्ञान वापरून आमी बरे नागरीक, बरे मनीस शिक्षण पद्दतींतल्यान तयार करपाक शकता अशें म्हाका दिसता. हे म्हाजी संदर्भावळ, रेफरन्सीस. महात्मा गांधी हे व्हडले लिडर, व्हडलो लोकनेता. सो आमी तेंचें तत्वज्ञान वापरपाक जाय. आजून पर्यंत तेजें तत्वज्ञान जें आसा तें प्रासंगीक आसा, तें वापरून आमी तशी शाळेंनी, आमच्या कॉलेजींनी, महाविद्यालयांत तशें शिक्षण पद्दती अवलंबून हाडून त्याचो बरो वापर करपाक शकता. राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण 2020 अशें सांगता की आमकां आतां खुबशे बदल हे अशें करपाक जाय जेणे करून भुरगो हो ते शिकतलो, बरें याद दवरतलो आनी बरो मनीस जातलो. ही गोश्ट जी आसा राष्ट्रीय जावं NEP 2020 ही महात्मा गांधीच्या शिक्षणीक तत्वज्ञानाचो एक भाग आसा, जेणे करून मनीस बरो जातलो. हो जो प्रोग्राम जो आसा आतां आमी पळयता, जावं ही गोश्ट जी कोंकणीन तुमकां शिकयता, जावं आमी शिकता, तो गांधीजीन तेन्ना म्हणिल्लें की आपल्या आवय भाशेन, कोंकणीन, आपल्या मदर टंगेन शिकता जाल्यार भुरग्याक बरें याद उरतलें आनी तो बरें याद उरल्या कारणान तो तेजो वापर करतलो आनी तो आपल्या पांयार उबो रावतलो. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की गोवमेंटान, सरकारान हाजेर विचार करचो आनी महात्मा गांधीचें शिक्षण जें आसा, तत्वज्ञान जें आसा तें आमचें एज्युकेशन सिस्टमान, शिक्षण पद्दतीन हाडटलो असो म्हाका विश्वास आसा. देव बरें करूं.